तर आमचें देवस्थान आसा तें गुडो आवेडे ते स्थापीत आसा. तर देवळाक लागून आमची देवी भेटी लागून खुबशे महाजन भक्तजण भावीक हे भेटी येतात आनी भेटी येता आसतना तांकां जो पळय सद्याचो पूल आसा पाड्यार टू आवेडे ह्या गांवांत जॉयन जाता. देवस्थानाचें नांव फूल देवस्थानाचें नांव सांग. देवस्थानाचें नांव फूल सांग. देवस्थान श्री संस्थान शांतादुर्गा चामुंडेश्वरी कुर्तरी महामाया गुडो आवेडे गोवा हे देवीची भेटी येवपा लागून जे आमचे महाजन आसा भावीक आसा तांकां खूब अडचण जाता. पर्टिक्युलरली पावसाक कितें जाता ते पूल पळय आसा तो लिब्रेशन जातकच बांदिल्लो तो इतको नॅरो आसा की सहजासहज दोन गाडी तर सोडात. सादी एक सायडीन स्कुटर येवन दुसरे सायडीन समजा कार वद्द जाय ती अडचण जाता. आनीक त्याच मुळे पावसाक पळय आसा इतको पावस पडटा चड पावस पडटकच तो बुडटा तेन्ना हांगा तुगेलें कट ऑफ जाता येवपाचें कोणाकय. ताका लागून आमकां ऑलरेडी आमी पयलींची कमिटीन हांकां गव्हर्मेंटा तुगेलें रिक्वेस्ट केल्ली आसा की आमचो एक सादारण बरो पूल आसतो देवळाच्या मुखाल्यान तो करून दिवचो. ताका लागून आमी देवस्थानान आमच्या जाग्याची NOC दिल्ली आसा. पूण अपोजीट हें पळय आसा जागो पळय आसा ताजी अजून कांय आयिल्लें ना. ताका लागून गव्हर्मेंटान मातसो फुडाकार घेवन तो पूल बेगोबेग बांदून घेवपाक प्रयत्न करचो. ताका लागून लोकांक पळय आसा आमचे भाविकांक ही अडचण पळय आसा ती दूर जातली पयस वतली आनी ताका लागून येवपाक वचपाक सोपीस्कर जातलें किंवा सोयीस्कर जातलें. तुमी एक मातशें प्रयत्न करचो आमचे वतीन ही तुमकां एक आमची रिक्वेस्ट आसा.